बाबाचे अनेक बुधाचे अनेक पवित्र आत्मेचे नवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग अनेक पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या मुगाड भाव भयणो, आयच्या मेसांत आपले इतिहासां भेटयल्यान राजनी पेरेरा ही आमची भयण आपल्या दोलमाचो दीस मनयता. तशेंच लेन्सनिदा फुर्तादो ही आमची भयण आपल्या जल्माचो दीस मनयता. देवान तांचेर सुबाम आपलो आशिर्वाद घालूंक तांकां बरी आत्म्याची कुडीची भलायकी कृपा आनीक देणी देवान सदांच पावस जावंक ह्या मिसांत आमी तांचे खातीर मागुया. त्याच भशेन भावणो, आयज आपल्या जल्माचो दीस मनयतात मारियानो बारिटो, एरिक वाज, फ्रांसीस शावेर फेर्नांडीस 60 वर्सां, तशेंच आग्नेलो रिबेलो हेय आमच्या बाबांचेर देवान सुबाम आशिर्वाद घालून तांकांय कुडीची आत्म्याची बरी भलायकी कृपा देणी पावस करूंक ह्या मिसान मागुया. बाबीणो, आयज आमकां तिनूय वाचपांतल्यान कोण भाशेन देव मनशाक वेंचून काडटा आपले प्रतिनिधी देवाच्या मुळ्याक वावर करूंक हें आमकां सिद्ध जाता. आमी क्रिस्तांवांत देवान आमकां वेंचून काडल्यान बावतिस्मा वरवीं आमी जेजूचे भागीदार, आमी ताचे पाटलावदार. सदांच आमच्या जिवितान देवाचे खरे प्रतिनिधी कशे आमी ह्या संवसारांत वावरूंक देवाच्या कार्याक आमचो तेंको आदार दिवंक आयज आमी सान दर एकल्याक देवाची काकलूद कृपा आनी गोठाय आमी मागुया. आनीक फावो मनान ह्या मिसांत आमी वांटो घेवंक आमच्या सगल्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं कालतिकायेन आमी भोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पवित्र देवाक आनीक तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार बरें सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्तांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia
देवाकूं सुर्गी आनी शांती ताच्या ताच्या इश्टा इश्टा संवसारी संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या सुर्गीच्या राया राया सोर सोर पदवेदार पदवेदार देवा देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करताव आमी तुका दिन वाजताव तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखणटाव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुता सोम्या देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक तूं पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उसवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे चिडीचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी होच भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनीक पवित्र आत्मेच्या एकवटान जियेता आनीक राजवट चलयता सस्तनचे सस्तन. आमेन. प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. एकदां आमसाक सांगलें, आरे प्रवाद्या, चल जुदाच्या प्रांतांत परतून वच. थंय तुजो गिरास जोड आनी तुजो संदेश सांग. बेतेलांत आमकां आनीक संदेश सांगू नाका, कित्याक तें राजाचो पवित्र जागो, राष्ट्रीक देव मंदीर. आमसान आमाजियाक म्हणलें, हांव प्रवादी न्हय आसलों, न्हय म्हूण प्रवाद्याचो पूत. हांव एक मेंद्रा राखणो आसलों आनी रुंबोत पळयतालों. पूण खूद सर्वेस्परान म्हाका इन राखपाचो काडलो आनी सर्वेस्परानूच सांगलें, चल म्हजे इस्रायल पोरजेक म्हजो संदेश सांग. देवाचें उतर हें. आयकलेल्या देवाच्या उतराक जबाब जावनी, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले परजेक, आपल्या भक्तांक, ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वचतली. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गांतान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिताळ. नीत चलून लेतोली ताचे मुखार, ताचे पावलांनी पातोळ्यां घालून येतोली शांती. जबाब, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. भाग्योत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यात. संवसार रचे आदीं आपणा मुखार पवित्र, खोटावीण आनी मोगान भरलोली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावचें म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलोलें. देवाचे खुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आपणें आमकां भलेपणान फावो केल्ले
आपले कृपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलां. ताचे सोवें ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भुगसोलीं. इतली व्हड देवाची कृपेची किरेंसकाय. आपले अगणीत जाणवायेन आनी शाणेपणान ही कृपा ताणें आमचेर सुबामपणान ओतली. आपले कुशेची कूट ताणें आमकां बुडापो केलो. आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोवें तारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणजे काळ बोत्तोच स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर आसा तितलेंय एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाताक खाल एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देव आपले कुशे प्रमाणे सगळ्या थारायता आनी चलयता. तर ताणें ह्या आपल्या पुरनिर्मणा प्रमाणे आमकां जेजू सोवें आपली म्हूण विचून काडली. ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर भावार तेवतली पोरसां जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली. पूण आतां तुमी स्वताचो संदेश आयकला म्हणजे सोडवणेची बरी खबर आनी ती तुमी मानून घेतल्या. आनी देवान आपणे भासेलोल्या पवित्र आत्म्याचो शिक्को तुमचेर मारून तुमकांय जेजू सोवें आपली म्हूण कोणायल्यात. हो पवित्र आत्मो आमकां दवरलेल्या दायजाचो इसारो. ह्या दायज आमकां मेळटोच आमची पूर्ण सुटका जातली आनी आमी सारकींच देवाची जातल्यो आनी हे परी ताचे मोहिमेची वाखाणणी करतल्यो. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. Soy sporak, soy soy. Soy sporak, soy soy. Soy sporak, soy sporak. Soy sporak, soy soy. वर्तो बाप जेजूचो मोहिमेबोन देव आमचो तुमची मोत उजवाडून तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच भरवोसो उगडापो तुमकां सांग. Soy sporak, soy soy. Soy sporak, soy soy. Soy sporak, soy sporak. Soy sporak, soy soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मातेवा मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुमकां सोम्या. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी तांकां मेड्या आत्म्यांचेर पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरोना जावंक न्हंय बोती न्हंय उंडो न्हंय म्हणून पेंगटाक दुडू बगोर पांयांक वाणो घालूंक पूण धोडी आंगली न्हेसोना जावंक ताणें तांकां फॉर्मायलें. आनी तांकां सांगलें खंयचोरूय एका घरांत भितर सरशात ते सुवाती वेले भायर सरून वचो पुर्यान थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत तांकां एक शिडकावणी कशी ते सुवाती वेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूड झाडून उडोयात. म्हणटोच ते वचून जिवीत बदलात म्हणून प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सोबार वायटाकारांक तेल लावून बरी करताले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. Kali tuka Krista.
अशा मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, जायते फावटी दिसाळ्यांचेर न्यूज पेपरांचेर आमी एडवर्टायजमेंट पळयता, जॉब वेकन्सीज. खंयचें एक फर्म, इंडस्ट्री, इन्स्टिट्यूशन, खंयच्याय फिल्डान कोणाक पळय नोकरी जाय आनीक आमी जायते फावटी एप्लिकेशन आमची घालता. बाबयनो, इंटरव्यू जातात. हे इंटरव्यू कित्याक? बरो तो मनीस ह्या नोकरेंत भाग दिवंक कसल्याय कामांक आमी पळयता इलेक्शन, सिलेक्शन, आनी बरें तांकां वेंचून काडूंक. जे कोण गिन्यानान बरे, जे कोण हुशार, जे कोण बलवंत, कर्तुबी, असल्या मनशांक आमकां जाय आमचो वावर बरो जावन आमचो वावर मुखार व्हरूंक. बाबयनो, जेजूच्या कार्यांक, जेजूच्या वावरान जेजूनय आपणाक जाय त्या मनशांक वेंचून काडले. हें आपलें कार्य मुखार व्हरूंक. पूण एक विचित्रच आमी पळयता, जेन्ना जेजू वेंचून काडटा, जाणार, शिकलोले, कर्तुबी, हुशार असल्यांक न्हय, पूण जे कोण सादे गिन्यान वचकोत तसले मनीस आमी पळयता देवाच्या राज्यान, जेजूच्या म्हळ्यांत वावरूंक देव जेजू वेंचून काडटा. हाचें पयलें वाचप, आमोस प्रवादी, एक सादो मनीस, राखणो, आनी देव ताका वेंचून काडटा आपलो एक प्रतिनिधी कसो प्रवादीपणाचें कार्य मुखार व्हरूंक. आनीक जायते जाण ताचेर टिका करतात. हो कोण राखणो आमकां सांगूंक आयला, जेजून खारव्यांक, साद्या मनशांक, जे कांय शिकुले नासले तसल्या मनशाक वेंचून काडले आपलें कार्य मुखार व्हरूंक, देवाच्या राज्याचो वावर मुखार व्हरूंक. आनीक देवाचें राज कांय बरे भाशेन मुखार गेल्यान आयज आमी जो तो क्रिस्तांव ह्या असल्या साद्या मनशांक लागून ताणें आपलो वावर मुखार व्हेलो देखून, जेजूच्या कार्याक ताणें तेंको दिल्लो देखून. बाबयनो, एक आमकां हातून सिद्ध करता, देवा मुखार सगलीं आमी वालोराची, देवा मुखार सगलीं आमी मोलाची जावन आसात. वी आर precious before God, each one of us. आमचे गती प्रमाणे हो हुशार, तो नेणार, हो जाणार, तो हुस्कोत, हो बलवंत, हो वेगळोचार आमी करता. पूण देव बाबयणो एका मनशाक पळयतना असलो वेगळोचार ना. कित्याक? देवान दर एका मनशाक रचना आपल्या सारक्याचो रचला. आपल्या सारक्याचो रचला म्हणटच सगलीं आमी देवा मुखार एक सारकी. दर एकल्याक आमकां देवान बळ दिल्लें आसा, हुशारकाय दिल्ली आसा, गिन्यान दिल्लें आसा, गूण दिल्ले आसात, शेगूण दिल्ले आसात. म्हणून बाबयनो, जायते फावट आमी तुळा करतना गिन्याना विशीं, गिरेस्तकाये विशीं we compare people with wealth, power and knowledge. पूण सोरी तर देवाच्या राजा खातीर आमी वावर करता. बाबयनो, हे आमी आमचे भितर आसूंक जाय अशें न्हय, पूण देव ते आमकां दिता. जेन्ना जेजून 12 शिसांक वेंचून काडले, संवसारांक पाठयले, पयले आसता भियेले आसतले, आमी कशें सांगतले, कितें करतले, पूण जेजू तांकां म्हणटा भियेनाकात.
ज्या वेळार तुमी कितें उलोवंक जाय कितें करूंक जाय ह्या वेळार हांव तुमच्या मनान घालतलो उलयतले ते तुमी न्हय पूण देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे उदरी उलयतलो तुमच्या तोंडान उतरां घालतलो. मोइसेस प्रवादी आदल्या करारान स्टॅमर ताका गाग येताली उलोवंक सारकें जायनासलें. जेन्ना देव ताका वेंचून काडटा ह्या इस्रायल पुळशीक तुवें एकठांय करूंक जाय एक फुडारी कसो मोइसेस भियेलो हांव आनी फुडारी कशें जावंक येता म्हाका वस्कोताय आसा. आनी देव ताका सांगता भियेनाका हांवें तुका वेंचून काडला. मोइसेस आपोवणें मांडून घेता आनी आमी सणाव कोण भाशेन मोइसेस एक व्हडलो फुडारी जालो आदल्या करारान. शोना प्रवादी जेन्ना देवान ताका आपोवणें दिलें वच निनेवेच्या गांवान प्रवचन कर शोना प्रवादी भियेलो हें कार्य म्हज्या लागीं जातलें हांव वचकोत. पूण जेन्ना तो देवाच्या कार्याक पाळो दिता तो अजाप करता निनेवेच्या गांवान कितलीं मनशां कवेतीर जावन देवा सुरशीं येतात. बाबयणो आयचें शुभ वर्तमान आमी पळयलां चिसून आपल्या 12 शिसांक वेंचून काडले तांकां पदवी दिली आनी धाडले वचात ताक्या संवसाराक देवाचें राज परगुटात वायटकारांक बरी करात देंवचार काडात तुमी फुकट घेतला फुक्याक दियात. बाबयणो आमी क्रिस्तांव मनशां पवित्र स्थाना वरवीं आमी जेजूची भागीदारां तेंच कार्य दर एकल्याक आमकां जेजून आमकां वेंचून काडल्यात. देवाच्या म्हळ्यांक देवाचो वावर सुर्गीच्या राजा खातीर आमी वावरूंक आसात आमी तयार. ही जबाबदारी आमी पाळटावंक जाय. प्रवादीकपणाचो वावर आमी मुखार उडोवंक जेजूक देवाक आमचो तेंको आदार दिता आमी गाय. हें काम म्हज्यानी जावचें ना फुडारी आसात ते करतलेत. हांव उपकारो ना म्हज्यानी उलोवंक जायना लिडरशीप क्वॉलिटी म्हजे लागीं ना. बाबयणो देवाच्या वावराक लिडरशीप जाणवाय हुशारकाय हें गरजेचें न्हय पूण हाव मच यू आर विलींग टू सर्व गॉड हें गरजेचें जावन आसा. खरेंच आमी देवाक तेंको दिता आर वी कोऑपरेटींग विथ गॉड आनी जेन्ना आमी देवाच्या कार्याक तेंको दिता सहकार दिता जें आमकां बळ जाय जें आमकां गिन्यान जाय जी हुशारकाय आमकां जाय ती देवूच आमकां दिता. बाबयणो आमचें क्रिस्तांवपण सदांच देवाक मानता त्या भाशेन आमी पाळूंक दर एकल्या आमी भागीदारां जेजूची ह्या जेजूचो वावर शिसा भाशेन आमी मुखार व्हरूंक आमकां हुशारकाय उर्बा आनी कुरपा ह्या मिसांतल्यान दर एकल्याक आमी मागुया. उबे रावया. सत मंत्र देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गारान पृथ्वीच्या रोसनाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुताक आमच्या समिया तो पवित्र आत्मे वरवीं गुरबी सांबावलो आंगार मरितान जल्मलो पोसला काल ताणें खूश सोंसले ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निगी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताण जिवेची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकताल पातकांचे भोगसणे कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलां पासत मागुया. पाप साहेब फ्रांसिसान गोवळ्यांनी
आनी हेर पवित्र सुबेच्या वडिलांनी आपले पोरगोटणेंतल्यान जिविताचे नवसरणेची वाट आपल्या हातान घातलेले पोरशेक दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचो दीस कारबार चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या देशाच्या आनी भोव करून आमच्या गोंयच्या राजकारी फुडाऱ्यांनी पुर्जेचे बरेपणा खातीर वावरूंक आनी अशें तांणी कसलीच ओतोर करिनासतना पुर्जेचे खरे आनी बरे उदरगती पासत वावरूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे पासत मागुया. आमी सगल्यांनी आमच्या जिवितांत जेजूक पोरशी अनुभवून आमचें जिवीत नवसरूंक आनी आमच्या जिविताचे चाली रिती वरवीं ताचे मोगाचे परगोटणार जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कोश्टवतोल्या पासत मागुया. कोविड-19 हे महामारीक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणी कोश्टवतांव दुखीक सांपडल्यात. जंय घरांनी व हॉस्पिटलांनी आपल्या जिविता पासत झुजतात तांकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी हे पिडेंतली आमकां सांबाळ म्हूण बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. पोदोयाळ आनी काकुसर बापा, ह्यो आमच्यो गोरसो मागण्यांतल्यान तुजे मुखार आमी उबारल्यान दोन त्यो स्विकार कर तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. Patenatari calcitia vera Unia soia boro porantara Kaluya czekos Tukaniwa Famis soire Unis obnososa Kaluya czekos Tukaniwa Famis soire Unis obnososa. मोशा भाव बिंडो मोशानीक तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे हे तुमच्या तुमच्या हातांतलें हातांतलें बलिदान बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन प्रार्थुया.
सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुझे दोळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पसण करून दी ती आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसां उबारून या. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूं या. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर्ब काळी आमी तुका वखाणूंक पावो हो कायदो निधीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मोरीत हांवून सोल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सुसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनीक मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां आनीक समेस्त भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारता. खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक विचार आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसंत मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी समेस्त कियात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पंची. तेच परी श्रवण सदोसने काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेस्त कियात आनी कांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनीक सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनीक समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडसाक करात. जेजूच्या मरणाचो आनीक पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडस करता. आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनीक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता. आनीक जेजूची कूड आनीक रगत शेवतल्या आमा समस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रेतुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर.
आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवणपणाचो बरमोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीत मेलेल्यांक सगल्यांक तुजें परसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती, बागेवन जुसे तिचो पोती, बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर, बागेवन जुजेवाजा बरोबर, बागेवन फ्रांसीस शावेरा बरोबर आनी हेर सगल्या बागेवंतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एक पोळान सोरपोत बेदार बापा, सोरबंदो नानीक वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजूचे खरे प्रतिनिधी आमी जावंक जेजूच्या मळ्यांत आमचो वावर ल्हानविकायेन आमी करूंक आमकां उरूप आनीक बळ जेजूच्या मागणांतल्यान आमी घालुया. आमचो अप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर्ब वायटांतली आमकां निवार, दया करून हे जिवितान सवस्के आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनीक आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्त जेण्यांक आमी बोरमोच्यान ओतरेकताव, तर आमकां तुजे उदार काकलुदेन सोर्ब पातकांतली सुटोय आनीक सोर्ब आकातांतली वडाय. कित्याक राजवदी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनीक तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनीक तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनीक राजवट चलयताय सस्तांचे सस्तांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत कोर, आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले, आमची काकूत कोर, आमची काकूत देवाचे शेले संसाराचे पाप काटोले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडती. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबडीनो, ह्या वेळार ह्या मागण्यांत तुमी वांटो घेवचो. मोगाडा जेसू,
ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानतां आनी सडपट पडून म्हजे हात जोडून तुका नमस्कार करतां. जेजू, ह्या वेळार उंट्या रुपान तुका म्हज्या काळजांत घेवंक हांव शकना, पूण एक खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका वेंगयतां आनी तुजे लागीं मागतां, तुजे सरशिल्लो वेगळो सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. तुझेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोड्या, मुखेन आमी मोरता जेजू आमच्या उंड्या, जिविताच्या रुप्या मारता जेजू आमचे जिसो आसता ओरोनांतल्या सुक्या जाग्या जेजू आमचे उदकांतलिका, तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोड्या, मुखेन आमी मोरता जेजू आमच्या उंड्या. प्रार्थूया. सुर्गींच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर उदीक आनीक उदीक वाडो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपविधात देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमचे मोदे दवरून एकामेका प्रिती खातीर सोया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाची खूण जेजूक आमचे मोदे दवरून एकामेका प्रिती खातीर सोया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशाची खूण जेजू चल्लो मोगा रस्त्यार